सकाळी उठून पेपर वचून सगळी खंय त्या च्याच्या अंगडी मुखार बसल्यार सगळी खबर मेळटा. ही खबर ना, हो अनुभव ना, ही समजणी ना, ही जाणवाय ना. संवसारान नासवणेचे काळ आमकां समजतात, पूण सदां काळ उठचे वायटचो काळ आमकां समजूंक नाका. देखून तू जेजू म्हणटा, हांव कितें म्हणालो, कापाट्यानो म्हणटा बाळ्या, मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक. सगळो संवसार तुमी पारखीतात आनी तुमी सत मागतात, तेंच आयकून तुमी तातूंत जियेतात. वो काळ कित्याक पारखीनात? वो काळ म्हळ्यार जेजू आयिल्लो काळ. जेजू संवसाराक आयिल्लो काळ कसलो काळ तो निचाय की सोडवणेचो काळ, सुटकेचो काळ, कुरपेचो काळ, जिविताचो काळ. जेजू संवसारांत आसतना लोकांक सगळी जाणव आसली, पूण तो कित्याक आयिल्लो म्हणलें तांकां कळीत नासलें. वो काळ पारखूंक तुमी फाटीं सरल्यात. आज संवसाराची सगळ्या मेराटावळेंत आमी मेतर जाता बाबा. हांगा शुक्रार एक दीस येता, सोनवार एक दीस येता, उरले 5 दीस न्ही, सगळें विसरता, सगळें संवसाराचें आमी करून रावता. पूण वो काळ पारखूंक आमी विसरता. खंयचोय काळ कसोय आसूं दी, वो काळ कुरपेचो काळ, जिविताचो काळ, सुटकेचो काळ, सोम्या सवय तुवें एकवटान जियोचो काळ विसरा नाका. कोणाक विसरल्या वण्णी? सकाळीं ब्रेकफास्ट करूंक विसरल्या रे वण्णी. सोम्याच्या एकवटांत रावंक विसरा नाका. असं हें गरजेचें भाव भयणी ना. सबार जाणां काजी भशेन ना, खंय हप्त्यांत एक पुटी ना. हांवें सांगलां जिजस इन द मॉर्निंग, जिजस इन द नून टायम, जिजस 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 वेन द सन गोज. कशें वारें तुज्या भोंवतणी आसा सकाळीं मात्र न्ही. वारें तुज्या मुखल्यां फाटल्यान उजव्या दाव्या वयर पोंदा भितर भायर आसा सकाळीं मात्र न्ही. केदाळ आसा, केदना आसा, सोयसवान आसा, हर एक घडी आसा वय मू. तशें हजारपण सोम्याचें तुजें सवें आनी तुजें हजारपण सोम्या सवें. देखून हांवें म्हजे वस्तरींतल्यान केदां गॉड एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. जो आसा म्हणलो देव आसा आसा आसा, आसलो न्ही आसतलो न्ही, आसा. सकाळीं आसा, 10 वरार, 11 वरार, 12 वरारी, 2 वरारी, 4 वरारी, आसतलो न्ही, आसा. असले सत तुमी मानून घेचे. आतां आमी म्हणत की 4 वरां वारें आसचें ना म्हणून, सांगा. उजवाड आसचो ना. आतां गी काळोख पडटा वय मू, सांजे 6 वरार उजवाड आसचो ना वय मू, पूण वारें. तशें ताजें हजारपण तुवें आनी हांवें आमी जोडीच्यांनी बोगास जाय. काळ पारखून समळत तसो. हांव तुका अनादा बरी सोंड घालिना म्हणलो जेजू. ऐका, जो वंजला 14 आनी 18 आनी 19, जॉन 14:18-19. हांव तुमकां अनादा बरी सोंड घाली सोना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंक ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता तुमचें तें, ताजें हजारपण आमचें तें, सदां काळ हर एक घडी